आयज काँग्रेसीन पॉलिटिक्स आहा पळय ते आवट केल्या सो तुमी अलायन्सान आसा कित्याक काँग्रेस केन्ना गेला आयज आवट केल्या सो तुमी अलायन्सान आसा काय कित्याक काय दिल्लीक गेल्ले कितें न्यूजार येयला काय प्रेस घेतला कितें जाला हय म्हणजे आनी उदाकी आमकां काय खबर की आमी सकाळच्यान हांगाच आसा प्रोटेस्टाक तेंच्यांनी आवट केला ना ते खबर ना आमकां तरी सांगलेलें तेंच्यांनी की वांगडा करया म्हणून वांगडा बसून करया वांगडा बसून प्रेस येतली म्हणून हे आमकां एक शॉकिंग गजाल आहा जर तेंच्यांनी केला जाल्यार सो आमकां पळोवचें पडटलें उलोवचें पडटलें कित्याक ही सामकी शॉकिंग गजाल एक्चुअली जर तेंच्यांनी केला जाल्यार तुम्ही अलायन्सान आहा तुमी ना आमी आसा न्हू एलायन्सान आसा एलायन्साचे टॉक चालू आसा म्हाका दिसना जावपाक जाय आसली म्हणून की आमी जितले टॉक्स केल्ले आमकां सांगलें की वांगडा आमी हे करतले म्हणून वांगडा कॅन्डिडेट आउट करतले वांगडा लिस्ट येतली म्हणून दिस इज शॉकिंग न्यूज तुम्ही चड थंड पडल्यात म्हणून तुमचे वटच्यान काय आवाज येना म्हणून आमी थंड खंय पडटले कांयच सगळ्यांत चड वोटींग आसा काँग्रेसी कडेन आनी काँग्रेस ही आयज आमी टॉक्स आहा ते काँग्रेसी कडेन केल्ले आसा आनी काँग्रेसीन आपलें हें घेवपाक जाय आमी आमची सिटां दिल्ली आसा आमी आमचे जे कंडिशन आहा ती घातलेली आसा आनी तेजेर काँग्रेस आतां उलयता न्हू काँग्रेसीन आपलो स्टँड दिवपाक जाय आमी बोवाळ घालून आमची पार्टी एक शिस्तबद्ध पार्टी आसा आमचे भुरगे जेन्ना आमी थोडी सिटां आमी जेन्ना सोडली काँग्रेसीक सोडली दुसऱ्या पार्टनरांक सोडली तेन्ना आमचेय भुरगे बेजार जाल्ले आमच्याय भुरग्यांक दिसताले की ती सीट कॉन्टेस्ट करपाचें पूण तेचे मिटिंग्स आमच्या ऑफिसान तेंच्या ऑफिसान सगळे कडेन आमी घेतले भुरग्यांक कितें समजोवपाक जाय सांगपाक जाय सगळें सांगलें पूण आमी तेन्ना मिडिया आपोवंक ना मिडिया आपोवन बोवाळ करूंक ना मिडिया आपोवन तो शो करूंक ना सो आमचे शिस्तबद्ध रितीन आमी कितें आहा तें भुरग्यांक सगळ्यांक समजयल्लें फॉर गोंयच्या बेनिफिटाक लागून हे बीजेपी उडोवपाक लागून जे दुसऱ्या पार्ट्यांनी केल्लें आसा आपले शो ऑफ स्ट्रेंथ केल्ली आसा तेंचे बूथ येवन एलायन्साच्या अगेन्स्ट उलयल्ले आसा सगळे गजाल जाल्ले आमी तरी करूंक ना आमी शांत आसा बिकॉज जो युती धर्म पाळपाक जाय एलायन्साचे टॉक आसतना आमी दुसरें भाशण करपाक जायना हें सगळें आमी आजून मेरेन पाळल्या आमी खंयसरूच आमचे कॅन्डिडेट आउट करूंक ना आयज आमचेर लोकांचो आनी आमच्या भुरग्यांचो प्रेशर येता की आतां कोर्ट लागलो 4 दीस जाले तरी आमी कॅन्डिडेट कित्याक आउट करिना काय म्हणून सो आयज आमचेरूय आसा पूण आमी रावला काँग्रेसीक आनी आयज जर तेंच्यांनी आउट केलें इट्स शॉकिंग न्यूज तुमच्या सिटां कितली मागल्या तुम्ही पळय ते इंटरनल आसा ते आमी आमचे डिस्कशनाच्या भितर अशें जाल्लें की कोणेच आपली सिटां कितली आहा कितें आहा कसले कंडिशन आहा हें सांगपाचें ना म्हणून सो आमी ते तरी मोडपाक शकना पूण आयज जर ते मोडपाक शकता तर मोडटा आमी आतां उलयतले कित्याक आमकां एक आतांच गजाल कळ्ळी की तेंच्यांनी हें आउट केला म्हणून आमी तांकां लागून आतां इतले दीस रावला तुमकां 10 सीट दिल्ले बरं तुमकां 10 सीट आनी गोवा फॉरवर्डाक 10 पळय सीट तो फॉर्म्युला विजयान दिल्लो तो प्रेसान घेतलो तेन्ना हांवेंय तेर सांगलेलें की असले फॉर्म्युला आमी 10 दीस तशें ते जायना हांगा कोणाची विनिबिलिटी आसा कितें आहा ते पळोवनूच सिटां वाडपाक जाय बेश्टी नांवांक 10 वाटे न्हू नुस्त्याचो वाटो न्हू तो सारको कॅन्डिडेटांक कोण तुम्ही तांकां सांगलेले खंयची सिटां तुमकां जाय ती सिटां तुम्ही तेंकां सांगलेले? 1 म्हयनो पयलीं काँग्रेसी कडेन 1 म्हयनो पयलीं आमकां खंयची सिटां जाय ती दिली त्या नंतर तेजें डिस्कशन जालें त्या नंतर कितें कमी करपाक जाय जास्त करपाक जाय सगळ्याचेर टॉक्स जाले मेजॉरिटी ऑफ द इश्यू जाल्ले ते सॉल्व जाल्ले थोड्या सिटाचेर अडकून आसले आनी त्याच नंतर डिसिजन जाल्लें की कोणेच आपले कॅन्डिडेट डायरेक्ट आउट करचे न्हू सगळ्यांनी शांतता पाळची सगळ्यांनी शिस्त पाळची युती धर्म पाळचो आमी आजून मेरेन तो पाळलो आसा तेजें नुकसानूय आमकां जायत आसा कित्याक आमचे कॅन्डिडेट आमच्या कॅन्डिडेटां कडेन पयशे ना आमची स्ट्रेंथ लोकां कडेन दारार पावप लोकांक कन्विन्स करप लोकांक वचून अवेरनस क्रिएट करप आयज आमच्या कडेन 15 दीस उरला आतां कितें जातलें आमकां खबर ना बट स्टील आमी लोकांच्या प्रेशरान ह्या अलायन्सान गेला लोकांक जाय बीजेपी नाका आमकांय नाका बीजेपी म्हणून आमी चिंतले की हें जावपाक जाय सो आमचे प्रयत्न आसा की हें जावपाक जाय म्हणून जर कोणाक दिसता तें जावपाक नाका आनी जर अशें लिस्ट आउट जाता जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या सायडीन तेंच्या सायडीन सारकें ना कित्याक वांगडा बसून तें जावपाक जाय पण हो डिले तुमकां म्हारग पडटा आमकां 100% म्हारग पडटलो 100% आमकां म्हारग पडटलो कित्याक आमचे भुरगे आमची स्ट्रेंथ लोकां कडेन वचपाची आमच्या कडेन पयशे ना फाल्यां लोकां कडेन वाडपाक एनवेलोपां ना कित्याक आमी दिल्लीकारां कडेन पयशे घेना फाल्यां आमी आमच्या पार्टी कडेन फंडूय ना व्हडले आमची नॅशनल पार्टी न्हू आमच्या कडेन आमकां पॅम्पलेट कशी प्रिंट करची पडटा हें विचार करचो पडटा आयज आमकां आयज 20 दीस उरला आतां 15 दीस उरला ह्या 15 दिसांक आमी कशे पावतले ह्या फुडें नॉमिनेशन भरतले त्या फुडें मागीर तेंची पॅम्पलेट फोटोशूट करतले मागीर पॅम्पलेट प्रिंट करतले मागीर प्रिंट करून ती येतली त्या फुडें डिस्ट्रिब्यूट करतले आमकां आतां टेन्शन आहे कितें जातलें काय म्हणून बट आमी बींग अ न्यू रिजनल पार्टी लार्जस्ट रिजनल पार्टी आमी आजून मेरेन हे इतले म्हयने जाले आतां 1.5 म्हयनो जाय जालो आमी आमचो युती धर्म आसा तसो पाळलो आसा खंयसरूच तेचो 1% सुद्दां वायलेशन आमी केल्लें ना फक्त एकूच आमी मदीं प्रेस घेतलेली ती सिंपल आसली की कोण जर पार्टनर आसा तेणी जर डिफेक्टराक घेतला ते डिफेक्टराक काडचो आनी आजून मेरेन आमचो स्टँड क्लियर आसा की डिफेक्टर हो पार्टेन नाका कित्याक
अलायन्स म्हटल्यार आमी सगळे वांगडा आसतले. फाल्यां जेन्ना अलायन्सान एका सुद्धा पार्टनरान जर डिफेक्टरान घेतलो तो डिफेक्टर आमी घेता अशें प्रूव जाता आनी आमी ताका सपोर्ट करता म्हणून प्रूव जाता. आमकां सगळ्या लोकांनी आमच्या सगळ्या मेंबरांनी सगळ्या कमिटीन सांगलेलें की डिफेक्टर आसा जाल्यार अलायन्स ना म्हणून. आतां तेंचे कितें आतां डिसिजन तेंच्यांनी घेवपाक जाय. विरेश ते दीस काँग्रेसीन एक बोबाय जालो की सानंद सुद्दां आहा पळय ते काँग्रेस कॅन्डिडेट धरून सोदता आनी तूं सद्या आरजी रिप्रेझेंट करता. सो तेजेर तूं कशें कितें पळय कशें आसा जशें मनोजान सांगलें आमी जो युती धर्म म्हणटालो म्हणल्यार जेन्ना आमी फुडें वयता तेन्ना एकटे सगळ्यांक घेवन वयता. आमचे खुबशे डिस्कशन जाले, खुबशे आमी उलोवप जालें दोनूय पक्षां कडेन, जावं तो गोवा फॉर्ड जावं तो काँग्रेस. आनी क्लियर कट आमी सगळ्यांनी सांगलेलें की जेन्ना पर्यंत हें सगळें फायनलायज जायना तेन्ना पर्यंत आमचे कॅन्डिडेट जे आसा ते आमी आवट करूंक शकना. ते कॅन्डिडेट आवट केले जाल्यार थंय परत बोवाळ जातलो, परत झुजातली आनी आमकां जाय आसलें की युती जावन हें फुडें वचपाक. कित्याक ह्या बीजेपीक डिफीट करतले आनी बीजेपीक डिफीट करतले जाल्यार एकटे रावनूच तांकां डिफीट करपाचो हें आमचो प्रयत्न आसा आनी कंटिन्युअसली आमी तो प्रयत्न केल्लो आसा. आतां जसो काँग्रेसीचे कोण सानंद रेतल्यान येयले जावं आनी खंयच्यान येयले, आतां तुमी प्रेसान कशें घातलें कित्याक हांवें जर पळयल्लो तो एकटो कोण तरी भलतोच कडलो आसलो मात घातलें सानंद रे ब्लॉक म्हणून. हें प्रेसान म्हाका दिसलें. आनी अशें खूब थोडे जाण आसतले तेंचें कितें आसा तें तांकां खबर आसतलें मात तेंचे पार्टीन हांव नको तेंचे ओपनली अशें करता कित्याक आमच्या भितर खूब कितें कितें जाता पण आमी तें केन्नाच आवट करिना. आमच्या भितर कितें आसा तें सॉल्व करता, आमी सांगता, आमी पटोवन दिता की बाबा अशें अशें आसा, आमकां गरज आसा गोंय फुडें हाडपाक लागून, गोंय जिखोवपाक लागून, गोंयकारांक फुडें व्हरपाक लागून आमकां गरज आसा. हें आमी प्रत्येक वेळा आमचे जे जितले रेव्होल्युशनरीज आसा हांकां प्रत्येक वेळा सांगलेलें आसा. जावं ते आमच्या मतदारसंघ म्हाज्या मतदारसंघान आसूं जावं बाकीच्या मतदारसंघांनी, आनी सगळे आमच्या कॉन्फिडन्सान एकट्यान बसून अजून पर्यंत उतर आवट केल्लें ना. हें तुमी पळया मुद्दम मिडियाचेर कोणाच उतर आवट करूं आनी अशें म्हणल्यार दिन दाडे हें नाका तें नाका अशें तुमी पयला कोणान केलां तें आमी कांय करूंक ना. आमी आजून पर्यंत आत्तां आमकां पासून खबर ना की लिस्ट कितें आवट जाल्यार कितें जाल्यार कोण खंयचे हाडल्या तें. आतां आमकां पळोवचें पडटलें, आमकां वचून मिटींग घेवची पडटली. आमची जी कोर कमिटी आसा तेंचे कडेन मिटींग घेवची पडटली, डिस्ट्रिक्ट कमिटी आसा तेंचे कडेन मिटींग घेवची पडटली, आमचे ब्लॉक कमिटी आसा तेंचे कडेन मिटींग घेवची पडटली. काल मिटींग ना आमकां कोणान मिटींगेक आपोवंक ना, आमकां खबर वचून ना खंयची मिटींग कितें जालें. अशें तुमी वगी रावले, आतां वगी रावले तेंच्यांनी तुमकां कांयच सांगूंक कॉन्फिडन्सान घेवना कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. आमकां मिटींगेक काल कोणाकूच आपोवंक ना. आमकां मिटींगेक आपयल्ले जाल्यार जेन्ना तेंच्यांनी आमकां मिटींगेक आपयल्या त्या टायमार आमी मिटींगेक गेल्या. आमचें कितें आसा तें सांगलां. तेंच्या हाय हँड लिडर्स जे आसा तेंचे कडेन आमी उलयल्ले आसा, सगळ्यां कडेन जाल्लें आसा. सो आतां हें अचानकूच जी लिस्ट आवट केला आमकां खबर ना. आमी आतां पळोवपाक जाय कोणाची लिस्ट केल्या, खंयच्या मतदारसंघात कितें जालां ती. म्हणजे हें आमी शॉकिंग गजाल आसा कित्याक अशें समज अचानकूच जाता कित्याक आमकां सांगपाची तरी गरज आसली की कितें जाता तें पण सांगूंक ना. सो आतां आमी पळोवपाक जाय तेंचे कडेन उलोवचें पडटलें कितें जालां तें, कित्याक लागून तुमी अशें केलां. आनी मेन म्हणल्यार तुमी सगळे जाणा रेव्होल्युशनरी गोवन्स ही अशी पार्टी आहा जेचे कॅन्डिडेट सगळ्यान पयलीं तयार आसता. कित्याक आमचे कॅन्डिडेट आमी खंयच्यान इम्पोर्ट करिना. आमचे कॅन्डिडेट आमच्या जे भुरगे जे काम करता रेव्होल्युशनरी तेंच्या भितरलेच आसता. सो आमचे कॅन्डिडेट पयलींच डिसायड जाल्ले आसता, पयलींच भुरग्यां वांगडा मिटींग घेवन फायनल जाल्ले आसता. सो आमकां कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाक व्हडली गजाल न्हू, बट फक्त युती धर्म पाळपाक जाय. अलायन्स ब्रेक जावपाक जायना. दुसरो पार्टनर आपले डिक्लेअर करता म्हणून आमी करपाक जायना. हे सगळें अंडरस्टँड करून आमी आजून मेरेन वगी आहा आनी आमी आजून मेरेन आयच्या दिसा ह्या क्षणा पर्यंत आमी वगी आसा. सो हेचो गैरफायदो दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीन घेवचो न्हू. तांकां जर दिसता की आमी वीक आसा, आमी मोव आसा, आमी थंड आसा, आमी मोवूय ना, आमी थंडूय ना. आमी फक्त वगी आसा इतल्याच कारणान की आमकां हे अलायन्स ब्रेक जाल्ले नाका. आमकां हे बीजेपीक उडोवपाक जाय. जर कोणाक हे अलायन्स जाणून बुजून जर ब्रेक करपाक जाय, असली नाटकां करपाक जाय जर तांकां जर दिसता जाल्यार ते आमचेर ब्लेम आसपाचो ना, तो तेंचेर आसतलो. हेचेर लक्षान दवरपाक जाय. इट्स अ शॉकिंग न्यूज की आयज तेंच्यांनी आमकां सांगच्या आदी कॅन्डिडेट डिक्लेअर केला म्हणून. कित्याक आमी आमचे भुरगे 1 म्हयनो पयलीं फायनल जाले. फायनलायज जेन्ना रिजर्वेशन जालें तेन्ना फायनलायज जावन ते भुरगे बाबडे रावला केन्ना आमी काम करतले काय म्हणून. आनी हांगाल्यान जर हें अशें जाता जाल्यार हो युती धर्माचो आनी एक रूल ब्रेक. हेच्याय पयलीं दुसऱ्या पार्टनरान आपले कॅन्डिडेट लॉन्च केल्ले आपल्या पेजीचेर, तेंची सभा घेतले, मिटींगे घेतले. आमी वगी आहा, आमी अजून कॅन्डिडेटांक घेयना, दोगांयनी केले. आमी थंड आसा आनी म्हणजे हेचो नुकसान कोणाक जातलो? आमच्या कडेन पयशे ना, नुकसान सगळो आमकांच जातलो. पूण आमी हे सोचता कित्याक की फाल्यां आमकां लागून युती ब्रेक जावपाक जायना. फाल्यां आमकां लागून हे बीजेपी पडटा ते खंय तरी हें जावपाक जायना, स्टॉप जावपाक जायना. सो आमी अजून मेरेन धर्म पाळलो आसा. आतां आमकां मिटींग घेवची पडटली, आमची हाय लेवल मिटींग आपोवची पडटली. तेंच्याय कडेन आमकां उलोवचें पडटलें, बाबा तुमी आमकां सांगच्या आदी कित्याक केलें. हेच्या पयलीं दुसऱ्या पार्टनरान केलें, आयज तुमी केले. उरले कोण? आमी. जेंचे कॅन्डिडेट सगळ्यान पयलीं रेडी आसा ते सगळ्यान उरले. आतां कित्याक उरले? हांकां लागून उरले. सो आतां आमकां आतां भुरगीं आमकां हँडल कशें आतां करपाचें आमकां पडटलें. कित्याक आमचे सीईसीतले आमकां बोवाळ मारताले की आमी करया करया करया. दुसऱ्या पार्टनरान केले, विजयान केले, गोवा फॉरवर्डान केले, आयज काँग्रेसीन केले. आयज आमकां सोडपाचें ना ते. आतां आमचेर लोड आहा. हे कशें हँडल करपाचें? तुम्ही अनाउन्स करतले आता कॅन्डिडेट तुम्ही अनाउन्स आतां आमचे कॅन्डिडेट सगळे रेडी आहा. आमचे मॅक्झिमम आमचे कॅन्डिडेट हेच्याय पयलीं रेडी आसले.
आमचे कॅन्डिडेट सदांच रेडी असतात. तुम्ही जाणा MP इलेक्शनाक सुद्धा 6 महिने पयलीं आमी कॅन्डिडेट दिले, असेंब्ली इलेक्शनाक सुद्धा 3-4 महिने पयलीं आमी कॅन्डिडेट दिले. एवरी टायम आमचो कॅन्डिडेट आमच्या भितरलो असता, तेका आमी चूज करता आनी तेका तयार करता. आमी दुसऱ्या भाशेन हायर करिना ना दुसऱ्या पार्टीच्यान पोच करिना. आतां प्रश्न असो आसा की आमी आमचे डिक्लेअर करतले काय ना, हे डिसिजन हांव आनी विरेश घेवपाक शकना. आमची CEC बॉडी आसा, नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा, जे कमिटीत आसा सगळे जाण बसतले, इलेक्शन कमिटी आहा बसतली. आयचे आयज आमकां आतां मिटींग घेवची पडली इमर्जन्सी, कित्याक काल तेंची मिटींग आमकां इतलेच इन्फॉर्मेशन आसलें की काल तेंची 4:30 काय 5 मिटींग आसा. ते मिटींगेन कितें तरी डिस्कशन जातलें, जे आमचे कंडिशन आमी घातला तेंचे आमचे जे टॉक्स आसा तेजेर कितें आहा ते फायनल जावन आमकां कळयतले म्हणून. पूण ती मिटींग जाल्या उपरांत आमकां कसलेंच आमकां इन्फॉर्मेशन येवंक ना. सो आमी जालें की कितें डिसिजन जावंक ना म्हणून. पूण हें आयज जे जाला पळय, जर कॅन्डिडेट डिक्लेअर जाला, ही एक अत्यंत युतीच्या हेतून एक वायट गजाल जाल्ली आसा. आनी हेच्या पयलीं दुसऱ्या पार्टनरान केले, आयज ह्या पार्टनरान मेन पार्टनरान केले, फाल्यां आमी कितें करपाचें? तुमची गेम हे लोकांनी विचार करपाक जाय. तुमची गेम केली अशी दिसता. आतां गेम केली काय ना तें पोवचें पडलें, कित्याक आमकां लास्ट मेरेन आतां दवरले, इतले मेरेन नेले आनी तांकांय खबर आमचे कडेन पयशे ना म्हणून. आनी आवाज 3 दीस लोकांच्या दारार वचप, आतां आमी 15 दिसांक कशे पावतले कितें? आनी आमी हे सगळे सोसून आसा, फक्त BJP पडपाक जाय, अलायन्स जावपाक जाय, सगळे वांगडा येवपाक जाय. आनी आयज जर ही चिटींग जर जाता, हेका चिटींग म्हणटा हांव. त्याच्या पयलीं एक पार्टनर आउट करता आनी आयज हो दुसरो पार्टनर करता. जर हेचेर आमकां स्ट्रिक्टली आयज आमची CEC मिटींग घेतले, बॉडी मिटींग जाल्या उपरांत आमी तेंच्या कडेन उलयतले आनी आमचे कितें डिसिजन आहा ते प्रेसा मुखार आमी दवरतले. सगळ्यांनी पळय, गोवा ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्स आहा जाल्यार ते ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्साचे सगळ्यांचे कॅन्डिडेट एका प्लॅटफॉर्माचेर वांगडा आउट जावपाक जाय. कॅन्डिडेट जरी आउट जायना जाल्यार तुमची सिटां तरी कोणाक खंयची फ्रीज जाला ते आउट जावपाक जाय. कॅन्डिडेट मागीर कोण आपणाक जाय तेन्ना डिक्लेअर करूं आसलो म्हणून ही सिटां बाबा RG ही गोवा फॉरवर्डाक, ही काँग्रेसीक, ही आनी कोणाक आहा ती फायनल जावपाक जातली ऑन कॉमन प्लॅटफॉर्म. सगळे लिडर घेवन, सगळे प्रेसिडेंट घेवन, सगळे MLA घेवन, सगळ्यांचे तेंचे हाय कमांड कितें वॉटेवर येता ते घेवन. पूण हें जावंक ना न्हू, एक एकटो करता कितें फकाणां जाल्लें. डिफेक्टर्स म्हणटा पळय आतां गोवा बोर्डान डिफेक्टर्स तो काणकोणा एकटे घेतला आनी तुमी अजून तेजेर ओपोज करता? आमी 100% ओपोज करता. कित्याक गोवा फॉरवर्ड जर डिफेक्टर घेता आनी आमी जर त्या अलायन्सान रावता जाल्यार तो डिफेक्टर आमी घेतल्या भशेन जाता. जर काँग्रेस रावता जाल्यार काँग्रेसीन घेतल्या भशेन जाता. म्हणजे बॅकडोर एंट्री आसा, ही बॅकडोर एंट्री आसतली जर घेताल्यार. सो आमचोय स्टँड आमी क्लियर केल्लो. काँग्रेसीनूय तेन्ना म्हाका दिसता तेंच्याय लिडरांनी क्लियर केल्लो की वी डू नॉट सपोर्ट डिफेक्टर्स म्हणून. पूण आजून मेरेन डिफेक्टराचे फायनल डिसिजन जाल्ले ना. कसलो प्रेशर आहा कित्याक आमकां खबर ना. कोर्ट लागलो, BJPन आपले कॅन्डिडेट डिक्लेअर केले, आयज तेणी गोवा फॉरवर्डान आपले केल्ले आसा अनऑफिशियल, आयज काँग्रेसीन ऑफिशियल केले. जाल्यार आयज हेचें नुकसान सगळें जें जातलें पळय ते RGक जातलें. आतां कितें कॉन्स्पिरसी आसा, कितें षडयंत्र आहा हें आमकां पळोवचें पडटलें. लिटरली शॉकिंग गजाली. काल आमी उलयले, तुमकां रिथिंकिंग करचें पडटलें अलायन्साच्या बाबतींत. आतां करचें भुरगे आमच्यान बॉळ मारतले. रिथिंकिंग 100% करचें पडटलें. बिकॉज आमचे भुरगे आमी आयज फूल बॅक फुटार पावल्ले आसा. ह्या हेका फाल्यां जर हें अशें चल्लें, फाल्यां जर युती ब्रेक जाली जाल्यार तेजें नुकसान कोणाक जातलें? आमकां जातलें. आमचे कडेन पयसो ना, आमी एनवेलॉपां वाटपाक शकना. कॅम्पेनिंग बीन कशी जातली? कशें 3,500 घरां 15 दिसांत कसो भुरगो भोंवोंक शकता? म्हाका सांग, इतक्यो ज्यो तेंच्यो मिटिंग्यो जातात तुमकां आपयना, हेजेर तुमी म्हणजे बारीक सुद्दां लक्ष दिवंक ना. आयक, काल मिटींग जाली, तुमी तेजो फॉलोअपूय घेवंक ना बाबा कितें जाला, कितें डिसिजन जाला. कंटिन्युअस नॉन स्टॉप फॉलोअप. आमी जेन्ना मिटींग जावच्या पयलीं 3 आमचो कॉल जाला. आमी तांकां कितें तुमचें डिसिजन जालें सांगा, आमकां प्रेस घेवपाक जाय, आमकां कॅन्डिडेट आउट करपाक जाय. तेंच्यान सांगलें 4:30 मिटींग आसा, 5:30 संघ मिटींग सोंपतली आनी तुमकां कॉल करतले. आतां कॉल करतलो धर्म तेंचो आसतलो, आमी भिकेक लागोंक ना. आमी प्रत्येक फावटी कॉल करतले, भीक मागतले, जाया म्हणून. बींग अ एल्डर ब्रदर आनी व्हडले वोट शेअर आसलेली पार्टी म्हणून तेंच्यान ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन आमकां सांगपाक जाय आसलें बाबा हें अशें ठरलां, तुमचें कितें आहा काय म्हणून. पूण तें जर आयज जायना जाल्यार कितें तरी षडयंत्रान कॉन्स्पिरसी चल्ला आसा. पूण आमकां आतां पळोवची पडटली लिस्ट. पूण एक सिंपल सांगता, आमकां कॉन्फिडन्सान घेवच्या आदी लिस्ट आउट करप. ते मागीर क्लियर जाल्ली सिटां जावन आनी कितें, आमचीय क्लियर जाल्ली सिटां आसा पूण आमी करूंक ना न्हू. इवन तुमचो तुमचो हे आहा दिसता आमचे पळय जे हांव तुका सिटाचेर उलयना, हांव इतलेंच सांगता जशी तेंची सिटां क्लियर जाल्या तशी आमचीय सिटां क्लियर जाल्या. पूण क्लियर जाल्या हें नासलें म्हणणे आनी मिटिंगेक हें डिस्कशन जाल्लें की सगळ्यांनी ग्रँड ऑपोजिशन अलायन्स म्हणून बॅनर मारून कॅन्डिडेट सगळ्यांनी आउट करपाचें वांगडा म्हणून ठरलेलें. आतां हें कित्याक जालां, कशें जालां हें आमकां इंट्रोस्पेक्शन करचें पडटलें, हेचेर विचार करचो पडटलो, तेंचे कडेन उलोवचें पडटलें. काँग्रेस घात करता पळय तुमी आपा वांगडा कितें हें जातलें? पळय
आप सांगताले कितें सांगताले हेच्या पयलीं आमी आपाक सांगताले 2024 जेन्ना वयताले तेन्ना बाबा हे घात करतले हे करतले तेन्ना तेका आयकोंक ना ते गेले मरे वांगडा तेंच्या कॅन्डिडेटाक जिखयलो मरे आनी तेंकाच भायर मारले सो आपाची हांगा गजाल नाका आमी आमचे उलोवया जे 3 पार्टनर हांगा आसा ते आपाचो स्टँड चेंज जायत रावता फाल्यां जर जालें जाल्यार आप तेंच्या वांगडा येवपाक शकतात ते गजाली आपाचे नाका आमकां आमचो स्टँड क्लियर आसा आमकां डिफेक्टर नाका जी सिटां आमकां प्रॉमिस जाल्ली हाय कमांडा कडेन बसून फायनल जाल्ली ती सिटां आमकां जाय आनी जे गजाली हाय कमांडा कडेन तेंच्या बसून फायनल जाल्ले तेंच्या लिडरशिपी कडेन बसून फायनल जाल्ले फ्रीज जाल्ले तेचेर आमी परते बॅक ट्रॅक वचपाचें ना कित्याक आमी गोंयची सगळ्यात व्हडली रिजनल पार्टी आसा आमी बॅक फुटार ना जाल्यार आमी भिकेक ना फाल्यां आमकां तेचो मार इलेक्शनाक बसात हेचो मिनींग हें न्हू की आमचो उजो कमी जाला ना उजो पालावतलो आनी वाडटलो हांकां फेस करचें पडटलें तें सगळें मनोज एकूच आसा दिल्ली तुम्ही सिनेरी आमी आमची दिल्ली विजीट प्रायव्हेट विजीट आसली आनी इलेक्शन कमिशनाचें आसलें आमी कितें आहा तेचे बाकीचे डिटेल्स आहा ते आमी डिस्क्लोज करपाक शकना ते कोणा कडेन उलोवपाक जाय कितें सांगपाक जाय ते आमी तांकां सांगलेलें आसा मनोज एकूच आहा की काँग्रेसीचो प्रेसिडेंट अमित पाटकर तेजो जो पुडचड्यार या थंयसर तुमी तुमचो कॅन्डिडेट दवरपाचो विचार आयलो म्हणून आतां इतके डिले केला अशें दिसता तुका आतां लक्षांत दवर की आतां तुमीच सांगा आतां आमी ह्या स्टेजीचेर जर आतां एलायन्स जर तुटले धरया आमी तुटले जाल्यार आमी आतां भुरग्यांक कशें तयार करपाचें खंयचो भुरगो आत्महत्या करपाक वयतलो आनी खंयचे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटली आमी 15 दीस काम करून आमी हें करतले जे कोण तयार आसा जेंचें काम आसा हें आसा तें आमी फुडें काडपाक शकता पूण ज्या जाग्याचेर ना ज्या जाग्याचेर आमच्या भुरग्यांक आमी फाटीं काडला तेंकां समजयला फाल्यां भुरग्यांक ते आतां ते 2 दिसान मोटिवेट कशें करतले तेंकां जागे कशें करतले कॅन्डिडेट खंयच्यान सोदतले सर्टिफिकेटी खंयच्यान हाडटले तेंचे बँक अकावंट कर तेंचे नो ड्यू सर्टिफिकेट हाड हे सगळे गजाली पेम्पलेट प्रिंट कर हे केन्ना गजाली जातले सो आमी रावले कित्याक ज्या जाग्याचेर आमकां क्लियर जालें थंय आमी तयारी करून रावला आमी फक्त डिक्लेअर जाल्या उपरांत काम चालू जातलें पूण ज्या जाग्यार ना थंय आमकां परतो फूल प्रोसेस चालू करचो तुमचे पडटलो ऑप्शन तुमचे हे केलें सोंपयलें कितें तेणी आतां काय म्हाका सांग, तुम्ही आता हे कितें जालां तें आमकां पळोवचें पडटलें तुम्ही आता रेडी आसले त्या जाग्यार तरी दवरतले तुमी कॅन्डिडेट आमी कॅन्डिडेट दवरतले हें 100% आहा फाल्यां कितले आतां अलायन्साच्या विथ अलायन्स विदाउट अलायन्स कितें आहा तें डिस्कशन जातलें कितें आहा तें आमची CECची मिटींग जावनी आमी तुमकां इतले दीस आमी प्रेसाचे फोन पासून घेवन आसले रिजन सिंपल तेच्या लागून माफी मागता कित्याक घेवन आसले की आमच्या कडल्यान कितें तरी रॉंग इन्फॉर्मेशन वचपाक नाका आनी तेका लागून अलायन्स ब्रेक जावपाक जायना म्हणून इतले दीस शांत आसले पूण आयज आमची कोर मिटींग जाल्या उपरांत तुमकां आमी ब्रीफ करतले कितें जाल्यार तेंच्या कडेन उलोवन ब्रीफ करतले कितें आसा कितें ना कित्याक आतां उदक हें सामकें नाका वयर न्हय तकले वयर पावल्लें आसा आनी आमी बुडलेल्या भितर आतां कशें भितरल्यान भायर सरप कितें करप ही वाड आमकां काडची पडटा उलयतले तुम्ही अमिता कडेन उलयतले सगळ्यां कडेन उलयतले आतां कित्याक पयलीं आमची कोर मिटींग घेतले ते जाल्या उपरांत आमी तेंच्या कडेन उलयतले पयलीं आमचे भुरगे कितें म्हणटा ते आमकां आयकपाक जाय कित्याक तेंच्यांनी आमकां सांगचे आदी केला सो आमी तेंकां आतां फोन मारपाचे ना तेंकां फोन आमची मिटींग जाल्या उपरांत आमी मारतले म्हणून तुम्ही कॉमन मिनिमम प्लॅन शेअर करतो म्हटलेलो त्यांच्या वांगडा शेअर करतो म्हटलेलो ते म्हणटा अजून तुमचो प्लॅन पावलो ना पळय कॉमन मिनिमम प्रोग्राम हो झेडपीक काय नासलो झेडपीक हांगा आमी खंयचोय लॉ करिना नाल्यार पॉलिसी करिना आमचो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम आसा तो 2027 आसलो आनी डिस्कशन जाल्लें 20 आतां झेडपीक फक्त इतलेंच जालें की डिफेक्टरांक घेवपाचें न्हू हो एकूच पॉयंटाचेर आमी फुडें वयताले आनी दुसरो पॉयंट आसलो की सगळ्यांनी वांगडा आपले कॅन्डिडेट डिक्लेअर करपाचे कोणेच आपले खंयची सिटां आसा कितें आदी जो मेरेन अलायन्साच्या प्लॅटफॉर्माचेर आउट जायना तो मेरेन आउट करपाची ना म्हणून डिसायड जाल्लें आनी हेतूंतलो प्रत्येक जो लॉ आसा रूल आसा तो आमी बींग अ न्यू रिजनल पार्टी पासून आमी तो पाळलो आसा आमकां खूब जाण भुरगे म्हणटा पूण भुरगे आसून आमी तो पाळलो आसा आमच्या भुरग्यांक समजोवन आमी थंड गेल्ले आसा शांत केल्ले आसा खंयसरूच तुमकां आमच्या भुरग्याचो व्हिडिओ येवंक ना नाल्यार खंयच्या भुरग्यान मस्ती केल्या सीट दिना म्हणून सांगना आमचे ऑफिसान 2-2, 3-3 जायसर मिटिंगे जाला पूण आमी मिडियाक केन्ना इन्फॉर्म दिवंक ना ते दीस सुद्दां मिडिया येयल्ली आमच्या ऑफिसाच्या भायर रावली पूण आमी मिडियाक सांगलें आमच्या मिटिंगेक 2-3 वरां लागतली तुमी चला म्हणून कित्याक आमकां कन्फ्युजन क्रिएट करपाक नाकाल्लें आमचोय शो ऑफ स्ट्रेंथ आमकां जाता आसलो ज्या जाग्याचेर आमकां सिटां मागलेली मेळोंक ना थंयसर आमी शो ऑफ स्ट्रेंथ करपाक शकताले आमी वचून भुरग्यांक बोवाळ मारपाक फोन मारून आगो बाबा 50 जाणांक घेवन हांगा बोवाळ मार म्हणून सांगपाक लागले मिडियाक आपोवन ते शो करपाक शकताले आमी करूंक ना सो हे सगळ्या गजालींचेर आयज डिस्कशन जातलें आनी तुमकां कळयतलें पूण एक लक्षांत दवरा लोकांक सांगता जर आमच्या कडेन जर चिटींग जाली आनी आमी जर तुमच्या दारार जर पावोंक ना जाल्यार आमकां माफ करा कित्याक आतां टायम कमी उरलेलो आसा आनी आमी ह्या विश्वासाचेर आमी हे गाडी चलयल्ली आसा आनी विश्वासाचेर आमी चल्लेले आयज पयली एक विश्वास ब्रेक जालो डिफेक्टराक घेवन दुसरो जालो दुसऱ्या गोवा फॉरवर्डान आपले कॅन्डिडेट आउट करून आनी आयज जो काँग्रेसीन आपलो तिसरो हे करून तिसरो विश्वासघात आमचेर जाल्ल्या भशेन आमकां तरी दिसता ओके थँक्यू थँक्यू